अशें फॅमिली फंक्शनाक मेळटाली पळय आमी तेन्ना म्हाका पण म्हणलें स्टायली बीन मारप. स्टायली म्हणल्यार कश्यो स्टायली म्हाका याद आसा तो ते सिरियली बीन येताले पळय प्रथम गौरी प्रथम मित्तल बीन म्हाकाय सांगता हाय आय एम प्रथम मित्तल अशें म्हाका ना खरें सगळ्यांक सामको इम्प्रेस करपाक येवप सामको. डिटेल म्हाका डेट बीट खूप कमी याद उरता. म्हाका सगळं याद उरता डेट. ती एक डेट म्हाका याद आहा कारण तो म्हणजे असो कासानपणाचो दीस कसो. 2008 हांवें म्हाका रातचो फोन केलो तेन्ना ते सादे फोन न्ही आपल्याक तुका कितें तरी सांगपाक जाय म्हणपाक लागलो आनी डायरेक्ट म्हणपाक लागलो आय लव यू आपल्याक तुका विचारपाक आय लव यू ना ना सॉरी आय लव ताका यू विचारलें की हय समजा तुज्या घरच्यांक प्रॉब्लेम ना जाल्यार तूं म्हजे कडेन लग्न जातलें काय म्हणून. हांवें सामकें ठरयल्लें जातलें जाल्यार हाजे कडेन नाल्यार हांव अशेंच रावतलें. चिंतिल्लें हांवें की जातलो जाल्यार हाजेच कडेन नाजाल्यार नाल्यार दुसरे कडेन. पूण एक अशी इमेज आसता पळय की नाटकान काम करता हय म्हणटकीर लेट घरा पावता हय मागीर फॉल्गां मारता आसता नाटक ना सोंपता. कशें ना ना कशें आसा तेंय सांगता. Hi guys, this is Vaibhavi. Welcome back to Goa platform powered by Shukr Diamond Gold and Silver. आज जरी तर हो पॉडकास्ट तुम्ही पळयतात जाल्यार दॅट इज बिकॉज तुमकां लव स्टोरीज खूब आवडटा आनी ह्यो तुमकां मेळटा पळोवपाक फक्त गोवा प्लॅटफॉर्माचेर. सो प्लीज तुमकां आनीक जरी तर अशें जाय जाल्यार आमकां सबस्क्रायब करात. तर आज म्हजे बरोबर अशी कपल्स आसात जांणी प्रूव केलां की लग्न म्हणल्यार ड्रीम्स स्टॉप जायनात. इनफॅक्ट लग्नान जर एकामेकाक सपोर्ट आसा जाल्यार तुम्ही करियरान आनीक बिल्ड जावपाक शकतात आनी ग्रो जावपाक शकतात. तर आज जे आमचे गेस्ट आसात ते म्हणल्यार सुशांत नायक जे आपले थिएटर इंडस्ट्रीन खूब तेणी नाव कमयलां आनी तशेंच विद्या धायमोडकर जे एक टीचर आनी एट द सेम टायम कल्चरल एक्टिविटीजान खूब एक्टीव आसता. सो तुमी हेंचो एपिसोड फूल पळयात. इट इज सो नायस टू सी यू बोथ. म्हणल्यार आमी पयरूच मेळ्ळ्यात आनी तुमकां हांव खूब पयलीं मेळ्ळां. तुका याद आसलें म्हाका खबर ना. तूं आमचे थंय नाटक करपाक आयिल्लो कॉम्पिटिशनाक आनी मागीर कॉम्पिटिशन म्हणजे नाटक सोंपतकीर तूं आमच्या घरा आयिल्लो आनी म्हाका एक्चुली खबर ना की तुमी म्हणून हें म्हाका खूब लेट कळ्ळें की त्या नाटकान जो तो कॅरेक्टर केल्लो पळय तो खूब चॅलेंजींग कॅरेक्टर आशिल्लो. सो त्या खातीर ते सारकें याद आसा की हो कॅरेक्टर म्हणून याद आशिल्लो पूण त्या कॅरेक्टरा फाटलो मनीस कोण पळय तो आतां कळटा. जनरली म्हाका त्या नाटकान वळखूंक कळनाशिल्लें म्हणजे पळयला नाटक तो म्हाका भायर पळयल्या मागीर जप करून तूच तो अशें जातालें. तुका सांगचें पडटालें ताका की कित्याक तो इतलो बरो कॅरेक्टर आशिल्लो आनी ज्या भशेन तुमी केल्लें पळय म्हणजे मागीर मनीस पळयतकीर ते बिलीव जायनाशिल्लें की हो मनीस हो म्हणून. बरोबर. तुवें पळयल्लें तें हांवें पळयलां तेच नाटक पळोवन त्याच्या मोगात पडलें. म्हणजे ते नाटक आजा राजा पळयलेंच पूण आज पळोवनूय म्हाका म्हणजे आनी चड अटॅचमेंट जालो. आजा राजा पळयल्लें नाटक तेतून मोग जाल्लो. हय आनी मागीर हे आज नाटक ताचे फुडलें. सो ते सो हांव म्हाका थंय इमेजीन करतालें म्हणजे ते कोण लेडी आर्टिस्ट करताले पळय. सो हांव म्हाका थंय इमेज आनी म्हाका याद आसा तो कला अकादमीन शो जाल्लो. हांव मागीर अजून लास्टाक तो परत ते हे जाता पळय पिसो जाता आनी हे हांवें फाटल्यान वचून सामकें म्हाका रडपाक आयलें सामकें म्हणजे हांव फुडेंच बशिल्लें पळोवपाक. सो आनी आमी 2-3 शोज पळयले ताचे आज. सो तो कॅरेक्टर तूं म्हणून म्हाका काशिनाथान सांगलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें. हय कित्याक तुमी त्या नाटकाचेर मागीर पिक्चर कितें तरी केल्लें ते ताणें शूट केल्लें. करूंक सोदताले आमी ताज्या शॉर्ट फिल्मान दुसऱ्यान रोल केला पण एक्चुअली अप्रोच जाल्ले आमी तो करुया अशें जाल्लें पळय पूण मागीर तो वर्कआउट जालें ना आनी तो रोल दुसऱ्यान केलो. ओके सो वेलकम टू गोवा प्लॅटफॉर्म. आतां आमी स्टार्ट करुया सारकें. सो तुमी आतां आपआपल्या करियरान खूब सक्सेसफूल आसा पूण विद्या आनी सुशांताची स्टोरी स्टार्ट खंयच्यान जाली? स्टोरी म्हणल्यार आतां खूब जाणां विचारता म्हाका आनी खूब जाणांक क्युरियोसिटी आसा कारण कशें आसा खूब फावटी हांव म्हणजे आतां घालता आमचो डीपी ल्हान आसतनाचो फोटो आसा म्हणजे 2 फोटोज. सो खूब जाणांक प्रश्न पडटा खूब जाणां मेसेजी करता की तुमी खूब लक्की तुमचे पयलींचे फोटो आनी खूब जाणां म्हाका विचारता.
सो तुमी कशी मेळ्ळी. सो थोड्यांक खबर आसा थोड्यांक खबर ना. तर तो म्हज्या आत्यालो चलो. सो कशें सख्या आत्यालो चलो? सख्या आत्यालो चलो. ओके. सो कशें आशिल्लें की ल्हान आसतना आमी एकामेका बरोबर चड नाच बरोबर आतां सुटयेन सगळीं मेळटा पळय. सो तो आपल्या मामागेर येतालो आनी हांव म्हज्या मामागेर वतालें. सो आमचें मेळप जायनाशिल्लें. आनी तो शिवोले हांव फोंड्या. मागीर कशें जालें की फर्स्ट इयर सेकंड इयर थर्ड इयर अशें थर्ड इयराक बीन अशें फॅमिली फंक्शनाक मेळटालीं पळय आमी. तेन्ना म्हाका पूण व्हडल्यो स्टायली बीन मारप. स्टायली म्हणल्यार कश्यो? स्टायली म्हणजे म्हाका याद आसा तो ते सिरियली बीन येताले पळय ती प्रथम गौरी प्रथम मित्तल बीन. म्हाका यो सामको हाय आय एम प्रथम मित्तल अशें म्हाका ना खरें सगळ्यांक सामको इम्प्रेस करपाक येवप सामको. पूण हांव खऱ्यांक हांव ताका केअर चड करनाशिल्लें. म्हणजे हांव कशें तेन्ना हांव अभ्यास म्हणजे सगळे करिक्युलर एक्टिविटीज तातूंत. TY जातकीच हांव फोंडेच्या भायर पावलें. फोंडेच्या भायर म्हणजे गोवा युनिवर्सिटीन आयलें. तेन्नाच्यान खरी स्टोरी स्टार्ट जाली. म्हणजे हांव एमकॉमाक गोवा युनिवर्सिटीन आनी TY पर्यंत ताणें पाशस काडलो. मागीर हांव थंयच न्ही गोवा युनिवर्सिटीन. सो हो गोवा युनिवर्सिटीन येतालो म्हणजे म्हाका पटोवपाक. आनी म्हाका अजून याद आसा हो थंय कॅन्टिना कडेन खंय तरी आले आनी हांव ताका बरेंच तापलो. तूं आनी हांगा येवपाची गरज ना म्हणटालें कळ्ळें तुका. आनी सुद्दां एकदां हांव बसीन वतालें न्ही हांवें फोंड्या. सांगलें ताका हॅलो हांव म्हणजे मिटींग आशिल्ली तूं दिसलें म्हणून रावलो. खरो मिटिंगेक येवं नाशिल्लो म्हणजे म्हाकाच इम्प्रेस करपाक. मागीर कशें जालें बसीन ट्रॅव्हल करतालें पळय हांव. बसीन सुद्दां मागीर थंय बस स्टँडार रावप अशें पळोवप कळ्ळें. सो तरी ताका हांवें खूब एवॉयड केलो. कित्याक म्हणजे म्हाका दिसतालें जातलें काय ना फुडें. म्हणजे एक व्हडलें डिसिजन न्ही लायफ पार्टनर चूज करप. आनी हांव सामकें ओवर थिंकर. सो खंयचेंय डिसिजन घेता पळय तें भरपूर टायम काडून घेतलें. आतां 12th जावन फर्स्ट इयराक वतना खूब टायम काडलो. TY जावन म्हणजे अशें कितें करता तें सारकें. सो हो जाल्यार सामकोच म्हाका टायम घेवपाक जाय. सो मागीर कितें जालें एमकॉम 2 वर्सां जालीं आनी एमकॉम चालू आशिल्लें. फर्स्ट इयराक ताका भरपूर हांवें सतयलो. सेकंड इयराक तशें नाटक आशिल्लें म्हणजे तो आजा रे आजा. सो तें पळोवपाक गेल्लें हांव. एका वटेन मनान आशिल्लें बीन म्हणजे पूण एका वटेन हांव ताका ओडोनूय दाखयतालें. पूण तें नाटक पळयतकीच म्हाका खंय तरी म्हणजे अशें हें जालें की म्हाका काकूट दिसली ताजी तें नाटक पळोवन. आनी कशें म्हणजे हांव असो विचार करतालें कशें म्हणजे हांवूय कलेच्या फिल्डान. सो म्हाका असो मनीस आशिल्लो की कलेच्या फिल्डान म्हाका सपोर्ट करतलो फुडें हें करतलो. आनी मेन म्हणजे व्यसन नाशिल्लो किंवा स्वभावान बरो. आनी ल्हानपणांतल्यान खबर आसलें न्ही म्हाका व्यसन ना हें ना स्वभावान बरो. सो मागीर म्हाका खंय तरी दिसलें की ओके हाका म्हणचें. मागीर कितें वायस वर्सा जालें हो डिमांड खावपाक लागलो. म्हाका अजून याद आसा म्हणजे एक पाशेस आसता न्ही खूब फावटी हाका हांवें म्हणजे कितली वर्सां लागलो तर तुका? 2 वर्सां म्हणजे हरशी TY पर्यंत तितलो सिरियसली ना. मोग ल्हानपणांतल्यान म्हाका ल्हानपणांतल्यान तें खूब आवडटालें. हा मी तेन्ना सांगून ना ल्हान ना ल्हान आसा तें आमचें चड मेळप जायनाशिल्लें न्ही. म्हणजे मेळपूच ना म्हणजे कशें हांव सुटेन थंय तो हांगा. सो आमचें चड मेळप जायनाशिल्लें. मागीर पळयतात अशें सांगलें फर्स्ट आनी ल्हानपणान तुका आवडनाशिल्लो? म्हाका तशें तितलें हें ना. ताका अजिबात आवडनाशिल्लें. ल्हानपणान तितलें म्हणजे हांवें हेंच ना अशें. म्हाका तें खूब आवडटालें. कित्याक लागून? स्वभाव ताचो खूब बरो भांगराचें पोर सामकें तें. सामकें बरें. पूण तें एक्चुअल कशें तें आतां कळटा म्हाका. पूण म्हणजे अशें मायस सामकें केअर करपी खूब तें ओवर थिंकर म्हणटा पळय ते खूब असो विचार करता दुसऱ्याक दुखत काय कितें जायत काय. सो ते क्वॉलिटीज खूब आवडटाल्यो म्हाका ताज्यो. बट एक पॉयंट आसता न्ही तो पॉयंट जसो जालो काय म्हणलें बरें आसा चल तुजो बॅड लक तुका नाका जालें हांव. हय तशें जालें. मागीर कितें जालें जाणा हो म्हाका सामकें फील जावपाक लागलें. एक नाटक पळयतकीर नाटक पळयतकीर नाटक जालें ना. हय नाटक जालेंच. पूण ताज्या मागीर कितें जालें आनी 1-2दा म्हाका मेळ्ळो हो कितें तरी नोट्स दिवपाक आयिल्लो म्हाका म्हणजे एमकॉमाच्यो कितें तरी. आनी ताणें आमगेर हांव गॅलरीन आसलें सो आमगेर हाडून नोट्स दवरल्यो आनी म्हाका मॅसेज केली. म्हणजे हांव म्हणटा हो मेळनासतना सो गेलो मॅसेज केलें. तेन्ना ते सादे ते फोन आय हॅव केप्ट द नोट्स ऑन टेबल आनी म्हणजे आपूण गेला. सो म्हाका तेन्ना सामकें अशें चिंतून येवपाक लागलें हांव कितें हाचे चडूच ओवर हें केलें काय अशें जालें. ते जालें 2 म्हणजे कॉन्टेक्टूच ना मागीर. आतां म्हणलें जालें न्ही आपआपल्या वेगळे हातून गेलीं. मागीर अशें कितें तरी इन्सिडन्स आयलो आनी तो मेळ्ळो म्हाका. कितें तरी आमगेर एक दीस आयलो तो आनी मागीर आमचें उलोवप जालें आनी व्हडलो जोक जालो. हें टेप बी मारल्या सामकी. खंय आयलो तेन्ना? आमगेर आयलो. घरा. अशी टेप मारल्या. म्हणजे कितें जालें तुका हाताक कितें जालें? म्हणजे तेन्ना तुमचें ना कांयच संबंध नाशिल्लो. कांयच ना म्हणजे कॉन्टेक्टूच ना. तशेंच चलिल्लें. हय तशेंच चल्लें म्हणजे हांव म्हजो टायम आशिल्लो भाव खावपाचो.
तेन्ना ताका ते फील जावपाक लागिल्लें न्ही, सो हें टेप मारून बसला. कित्याक मागीर कळ्ळें म्हाका आतां कांयच जावं नाशिल्लें ताच्या. कित्याक मागीर म्हाका म्हणलं? इम्प्रेस करपाक ताका म्हणजे काकूट दिसुली मातशी सामकें अशें काकुटेन आयलें. हांव म्हणटा कितें जालां गो हातान, सामकी कशी म्हणजे फॉर्मल कशी, बरें मुगो तूं, कशें आसा, कितें जालें हाता, हांवें ना रे म्हज्या हाताक कितें तरी जालें, म्हणजे हाका मातशें सॉफ्ट कॉर्नर दिसचो अशें म्हणून. जंय उत्सवांची रास थंय उमेदीची मिरास. शुक्र ज्वेलर्स पुराय करता भांगराळी आस. नवनवीन मंगळसुत्रांनी, सरपळ्यांनी आनी माळांनी गळो सोबोवया. तोडे, पाटल्यो, पिछोड्यांनी तशेंच कितल्याशाच आकर्षक कांकणांनी हात भरुया. मुदयो, कानांतलीं, हार, गळसरी, बुगड्यो, पखे, बाजूबंद जावं फीत. कितल्याशाच वर्सांच्या विश्वासान शुक्र ज्वेलर्स जपता ही भांगराळी रीत. चलात तर बेगीनूच भेट दियात. शॉप नंबर 1, डेल्टा सिटी प्लाझा, ऑपोजिट कॅफे भोसले, फोंडे, गोंय. मागीर त्या दिसा आमचें उलोवप जालें, म्हणजे अशें आं. मागीर म्हाका तो कितें म्हणपाक लागलो की आमी बरोबर पास TY बीन. सर हांव गेल्लें एमकॉमाक आनी हाणें कितें केलें म्हणजे त्याच जिद्दीन तो लॉ करपाक गेल्लो आनी तेन्ना ते TY जावन लॉ 8च दीस गेला आनी मागीर ते एमकॉमाचो पार्ट आसा पळय हांव केअर करना हें करना, सो त्या तिडकीन ताणें लॉय सोडलें. आनी मागीर म्हाका हांवें तूं आतां कितें करता, म्हणजे खूब तेंपान मेळ्ळी न्ही, तूं आतां कितें करता, ना आपूण बाबा एका चले अशें बीन सांगलें. एका चले खातीर आपूण लॉ करपाक गेल्लो, पूण ते चली आपल्याक केअर करना, पूण आपूण आतां ते लॉ सोडलो, आतां फुडें कितें जाता तें जाता. सो म्हाका तें सामकें फील जालें. आनी ती मागीर म्हजी बँडेज आशिल्ली. आनी मागीर कशें जालें, सो त्या दिसा मेळ्ळी. मागीर मातशें अशें परत म्हणजे जालें न्ही, अशी कॉन्टेक्टान आयली. मागीर आमचे अशे मॅसेजी बीन स्टार्ट जाल्यो आनी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता परत 8 दिसांनी आमी खंय तरी मेळ्ळी, कितें तरी नाटकाक आनी मेळ्ळी. मागीर परत जालें बॉन्डिंग आनी मागीर ताणें म्हाका दिसता 6 जानेवारी, म्हाका याद आसा 6 जानेवारी ऑलमोस्ट आसतलें 2008 काय 9, म्हाका इयर याद ना, 2009 दिसता. 8. 2008 हाणें म्हाका रातचो फोन केलो. तेन्ना ते सादे फोन न्ही, आपल्याक तुका कितें तरी सांगपाक जाय म्हणपाक लागलो आनी डायरेक्ट म्हणपाक लागलो आय लव यू. आपल्याक तुका आय विचारपाक, लव यू. ना सॉरी आय लव ताका यू. विचारलें की हय समजा तुज्या घरच्यांक प्रॉब्लेम ना जाल्यार तूं म्हजे कडेन लग्न जातलें काय म्हणून. सो हांवें आय लव्ह यू म्हणपाक आमी खूब म्हणजे वर्सां काडली, 2 वर्सां तरी आमी आय लव्ह यू म्हणूच ना. सो म्हाका म्हणपाक लागलो, म्हणजे ताणें म्हणून हांव म्हणलें पळोवया घरा जर म्हणजे अशें म्हणजे सामकें घरा जर कांय प्रॉब्लेम ना जाल्यार हांव ओके, पण अशें मनान आशिल्लें म्हज्या, कळ्ळें. आनी मागीर तेन्नाच्यान जालें, म्हणजे स्टार्ट जालें अशें उलोवपाक, रिलेशनशीप स्टार्ट जालें. हय ती रिलेशनशीप. हाताची बँड म्हज्या काळजाक जी बसली ती अजून दुखता म्हाका. बरें, म्हणजे थंयच्यान तुमच्या रिलेशनशिपाची सुरवात जाली, म्हणजे तुवें एक्सेप्ट केलें. हय, आनी म्हजें कशें एकदां डिसिजन घेतलें की घेतलें, मागीर हांव हें करना. सो हांवें डिसायड केलें की हाज्या पयलीं म्हणजे बाबा पयलीं आनी कोणा बी गेलें हें गेलें म्हणजे हांव नाच खंयच्या भानगडीन. सो एक कितें तो फर्स्ट एंड फायनल. फर्स्ट एंड फायनल. बरं तुवें सांगूकच ना, तेणेच सांगली फूल स्टोरी. टिचर न्ही ते एकदां उलोवंक लागले कशेंच थांबना. म्हजी स्टोरी इतलीच आशिल्ली की ल्हानपणांतल्यान तें म्हाका खूब आवडटालें, भयंकर. म्हणजे चिंतिल्लें हांवें की जातलो जाल्यार हाजेच कडेन, नाजाल्यार दुसरे कडेन. आनी म्हाका हांवें विचारलें ताका, तुका म्हणलें कित्याक, म्हणजे आपल्याक तुजे दोळे, स्वभाव जालोच. आनी तेन्ना पळय तेसा मेळ्ळो पळय तो, आमी खूब तेंपान मेळून जालें पळय टेप बीन, तेन्ना सुद्दां म्हाका सामको म्हणजे असो इमोशनल हें केलें ताणें म्हाका. पळय तुका आतां सोयरीको बीन येतल्यो तेन्ना बरें सारको बरो भुरगो पळोवन जा. म्हजो पार्ट तरी तेच सांगता. सो म्हाका उलोवंक कितलो चान्स मेळटा तूं सांग. ना कांय ना, म्हणजे इतलेंच आसा. डिटेल म्हाका डेट बीट खूब कमी याद उरता. म्हाका सगळं याद उरता डेट. ती एक डेट म्हाका याद आहा कारण तो म्हणजे असो त्रासान पडलो दीस कसो. बट काय ना, पयलीं ताणें भाव खालो, खूब वर्सां भाव खालो ताणें. आनी मागीर हांवें एक शॉर्ट स्पॅनाक जो भाव खालो पळय तो ताका लागलो. आसता पळय तुका एक, अरे आपल्याक आतां हें दिना, म्हणजे हांव ताका पयलीं खूब ग्रांटेड घेतालें न्ही. सो मागीर म्हाका तो 6 म्हयने तो हांव स्पेन 6 म्हयने स्पेन जेन्ना हांवें कॅरूच करना, म्हणजे असं कळ्ळें न्ही 2-3 इन्सिडंट्सान, तेन्ना मागीर म्हाका फील जालें इतलो म्हणल्यार म्हज्या फाटीर एटलीस्ट म्हणल्यार पळोवया कित्याक म्हणल्यार हांव म्हाका हें केलें. सो म्हाका खरेंच काकूट दिसली त्या टायमार. आनी मागीर हांवें आतां दिसना. एक्सेप्ट करतगीर मागीर तुजी फिलींग कितें आशिल्ली? ना, म्हाका जेन्ना हांवें अवॉयड करपाक चालू केलें पळय तेन्ना म्हाका खबर आशिल्ली हें परत येतलेंच म्हणून. सो फिलींग आशिल्ली म्हाका, बरें दिसलें म्हाका एक्सेप्ट करना, बट आय वॉज ना, म्हाका खबर आहा हें
फॉर्म्युला हो, सो ती परत येतले म्हजे कडेन खबर आशिल्ली. एक्चुअली तशें जाता दिसता जाता. म्हाका पयस पूण तेजे वतकीर ओवरऑल चड. जरी ते जेन्नाच्यान हांवें अवॉयड करपाक चालू केलें पळय तेन्नाच्यान तेच्या दोळ्यान कळटालें की हे डिस्टर्ब जाता किंवा म्हाका दुखता ह्यो गजाली. आणि म्हाका अजून याद जाता म्हणजे तेन्ना ते कशें नवेंच न्ही जमतकीच मागीर फोनार उलोवप आनी कशें हो रातचो लेट शोआक वतालो. सो शो जावन रातचो घरा येतालो आनी हाजो सदांच म्हाका फोन हांव ताका सामकें म्हणजे झगडी ना केन्ना सुरवात न्ही ती सामकी शो कसो जालो आनी हें सामकें मोगान उलोवप बट आतां चित्ता हांव आमचें कन्वर्सेशन आनी म्हाका अजून याद आसा हाणें म्हाका फोन केलो आनी हांव न्हिदेक हांव इतले पिशे एकदां न्हिदलें की न्हिदलें हाणें म्हाका फोन केलो आनी हांव इनफॅक्ट थंय न्हिदून पडला आनी फोनार हॅलो हॅलो ऑलमोस्ट 1 वर जालें तेन्ना नवेंच न्ही जमना ना ऑलमोस्ट ना चड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1 वर न्ही 40 मिनिट्स हो फोनार आसा न्ही हाका हुस्को हे कित्याक उलयना हाका कशें सांगतलें हांव न्हिदून पडलें लॉज न्ही. सो हांवें हाका सांगलें ना रे हांव सामकें हांवें भरपूर नाटकां केलें ना रे हांव सामकें इमोशनल जालें म्हाका कितें उतराच सुचना अशें सांगून हांवें म्हणजे इतलें म्हणजे तेन्ना तितलें हें ना पळय. सो म्हाका तो न्हीद लागली म्हणल्यार लज कशी. तो इन्सिडन्स याद जाला म्हाका. फर्स्ट क्लिक कितें जालें एकामेका भितर? तुका कितें जालें फर्स्ट? तुका तर तें ल्हानपणांतल्यानूच आवडपाक लागिल्लें म्हणटा. हय. क्लिक म्हणजे म्हाका न्ही ताची तो ल्हानपणांतल्यान धडपडी वृत्ती म्हणजे हार्डवर्किंग आपलें ओन कितें तें करप. सो म्हाका तें ताजें आवडलें आनी दुसरो म्हणजे ताजो स्वभाव म्हणजे थंडपणान उलोवप कोणाचेर केन्ना तापोवप ना पेशंट. सो भायर घरान न्हू. बरें भायर म्हणल्यार आनी घरान कसो तर? पयलीं तो खूब पेशंट आतांय आसा पूण आतां ताका राग येता. राग म्हणजे कसो आतां तो पळयतले डायरेक्टर वता भायर बसोवपाक रिहर्सल जाली हें जाली घरा येते पूण कितें आसली न्ही पण ताका आतां आनी म्हजेंय चुकता एक हांव कशें म्हाका एक गजाल दोनदां हें तीनदां सांगून तुवें बरें केलें. सांगलें एकदां सांगलें तो ओके रावता म्हाका खूब संवय ताका विचारपाची 2दा जाल्यार ओके मागीर तो बस्ट जाता. पूण आमचो एक फॉर्म्युला कितें तो तापता तेन्ना हांव ओगी रावता हांव आतां तापता पासून आमी तेन्ना. तापून आयल्या एकामेकाची हय. पूण अशें एट अ टायम म्हणजे आतां सुद्दां म्हाका कितें दिसलें लेट जातलो न्ही पावपाक गाडीन बसल्यार हांव ओग्गी रावलें हांव कांयच उलोवना कळ्ळें. मागीर आपुणूच नॉर्मल जालो आनी इवन आतां सुद्दां आमची कशी झगडी सपोज कितें जालें जाल्यार अशी थोडी वेळ उलयनासतना रावता 8-8 दीस आमी मॅक्झिमम 8 मिनटां 8 मिनटां 10 मिनटां ताज्या वयर अशी बाबा उलयनासतना रावली 8 म्हणजे पयलींच्यान जायच ना कितें तरी मागीर एकटो उरल्यार हांवूच वचून सॉरी तो येना सॉरी बाबा ना हांव वता सॉरी मागीर म्हाकाच हें जाता कळ्ळें. आनी एकदां तो तापपाचें नाटकूय करता म्हणजे हांव मातशें भिवचें शें कळटा म्हाका आतां नाटक हें न्ही तो नाटकांतला म्हणून. So म्हाका कळटा. कितें उलयता तें आज. ना खरी गजाल. पूण हांवें तुका केन्नाच खंयचो असो इंटरव्यू बी दितना पळोवना आज पर्यंत. म्हणजे कितें तूं ऑलरेडी खूब टायम तुवें खूब काम केलां. म्हाका एक कितें आशिल्लें म्हणजे 2 जाणां म्हाका एक तर इंटरव्यू किंवा हें आवडना की सेकंड म्हाका अशें दिसतालें खूब फावटी की हांव तयार आसा काय ना हाजो अर्थ अजून हांव तयार आसा असो न्ही हा. पूण म्हाका अशें दिसतालें की थोडे इंटरव्यूज हांव पळयता पळय हाफ नॉलेज घेवन ते खूब अशें बोसिंग जाता किंवा सो हांव खूब अवॉयड करता ते अननेसेसरी रॉंग कोट्स वचचे न्ही किंवा हें म्हणून हांव खूब फावटी चिंत्तालो एक इंट्रोस्पेक्ट करून पळोवप की बाबा आपूण पावला काय त्या हाजेर आनी म्हाका खूब फावटी असो आन्सर येतालो की ना म्हणून. सो हांव वर्कशॉप्स हें खूब हांव अवॉयड करता. नाटक काम केलें आनी चडसो लायमलायटीन रावप ना हो म्हजो सामको. लव स्टोरी सांगपाक फुल प्रिपेर्ड आसा तेका लागून आज आयलो. ना तूं फेवरेट म्हजें सामकें फॉलो करता तुका हांव. सो मातशें बरें दिसलें. सुरवात म्हणल्यार हांगच्यान करुया फुडले फुडें. आतां कितले चान्सीस आयले बट वचून तो तुजो शिवा बरोबर एक तो हें आसा पळय रील आसा जायते म्हण तुका जायते तुका तो तुका खंयचें म्हणू कितें म्हणू म्हण तुका जाय तें म्हण. ओके जस्ट 2 लायनी. म्हण तुका जाय तितलें म्हण. म्हाका दिसता जवळ जवळ 150-200 वर्सां पळयला त्या साका लागून. सो अशें आसा. सो आमी एक रिहर्सल 1 काय 2 रिहर्सली ह्या वर्साच्यो हें म्हणूनच कळना. कितें आमी जेन्ना महालक्ष्मी हें घेताली पळय रिहर्सल घेताली हय नाटकाची हें अशें घेवं का बाई अशें घेवं का अशें घेवं तुका जाय तें म्हण कर. तुका जाय तें कर तुका जाय तें म्हण हें म्हणूनच कळना इतलें बशिल्लें म्हणजे चिंतत ना न्ही आमी कितें बरें. उलयता तेजो इतलो इम्पॅक्ट उरता, पडटा उरता. म्हणून. उरता. टोन तो हें आतां रिसंटली हांवें एक पॉडकास्ट केला हय. आनी तेतून हांव आगोस्तीन खबर आसा न्ही हय, कॉमेडियन हय, आगोस्तीन तेंचे बरोबर पॉडकास्ट केला. सो ताका विचारलें की खंयचो तुमचो डायलॉग आसा जो खूब फेमस जालो. आनी एक म्हाका याद आसा की स्कुलान जेन्ना हांव ट्युशनाक बी वतालें पळय ते कॅथलीक सगळीं भुरगीं येतालीं थंय
आणि ती सदां म्हणटाली की हे कितें म्हणटा रे अशें म्हणटाली. ताजें हय आणि तो डायलॉग खंय तेजो हें म्हाका पॉडकास्टान कळ्ळें. तेणे सांगलें की एक आपलो डायलॉग खूब फेमस जालो तो हे कितें म्हट तेका लागून स्कुलान बी तशें म्हणटा दिसता. कितें म्हट रे सो आतां म्हाका याद येता की तो जो डायलॉग बरोबर. आशिल्लो तो तेजो, कित्याक आमी तो डायलॉग आयकल्लो पूण कोणा फाटल्यान आयिल्लो तें खबर नाशिल्लें. सो म्हजोय डायलॉग फेमस जालो. आम्ही घरा कडेन कितल्या फाटी पळयला तो म्हणजे तो पळोवपाक सुद्धा इंटरेस्टिंग दिसता पळय व्हिडिओ ते शॉर्ट्स. शे. पूण तो नाटककार म्हणटगीर तेजे टायमिंग्स इरेग्युलर आसता पळय. रिहर्सल आसता, शोज आसता, घरान लेट पावता. मागीर तुका केन्नाच तो असो इनसिक्युअर फील जावना? ना इनसेक्युअर म्हणजे हांवें मायंड प्रिपेअर केल्लेच म्हणजे कशें आसा आतां सुद्दां न्ही खूब फाटी म्हणजे रिहर्सल हो वर्ड हांवें इतल्या फाटी म्हणजे आयकला पळय खंय आसा रिहर्सली. एक एकदां मदीं मदीं जाताय बीन कित्याक फायनली मनीस न्ही एक एकदां खंय तरी म्हणजे जातालेय बीन पूण आतां कशें जालें ते मायंड प्रिपेअर आसता बाबा हो आनी रिहर्सल करता किंवा नाटक आसा पूण तितलो तो टायमूय दिता. आतां केन्ना आमी हॉलिडेन सुद्दां खंय गेली तितलो बायकूय टायम दिता. सो म्हाका तसो कम्फर्टेबल आसा. जातालें मदीं मदीं एक एकदां जाता पळय सामकेंच पुरो जावन आयलें आनी हो ना घरा कडेन एकदां तापतालेय बीन हांव मेसेजी पयलीं बीन कितें सारकें मेसेजी करत राव म्हाका कळ्ळें तुका टक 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 मेसेजी बीन करप पूण मागीर कशें तेच तो म्हणटा पळय. पूण एक अशी इमेज आसता पळय की नाटकान काम करता हय म्हणटकीर बरोबर. लेट घरा पावता हय मागीर फॉल्गां मारता आसता नाटक ना सोंपता. लफडी कशें बिफडी. ना कशें आसा तेंय सांगता. आतां कशें आसा जेन्ना आमचे हें जालें पळय थल्ले किंवा हे म्हाका खूब क्रिटिसिजमूय आयले खूब जाणां कडल्यान. नाटककार म्हणजे ब्रेन वॉश करतात पळय खूब जाणां नाटककार नाटकां म्हणटकीच लफडी व्यसन हें सगळें आसतलें पूण म्हाका तें मुद्दम क्लियर करपाक जाय की ती एक कला नाटक म्हणजे एक कला. सो खूब जाणांचो ते तकलेन भरला पळय इट इज नॉट फक्त व्यसन किंवा फॉल्गां किंवा लफडी हे न्ही कारण ती खरेंच रंगदेवतेची सेवा आनी मेन म्हणजे कितें संवसार म्हणजे ट्रस्ट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो तो म्हाका विश्वास आसा म्हणून सगळें वेवस्थीत चल्ला. सो म्हणजे खंयच्याच व्यसना वगैरे गेलो ना ते कारण आणि त्या खातीर मेन म्हणजे म्हाका तेच आसले पयशे खंय तरी आज फाल्यां हे जातलेच. सो मेन म्हणजे हांव जाणा आसलें की आनी इतले म्हाका गॅरंटी आशिल्ली की तो ते हातून वचचो ना. ना अजुना म्हणजे कारण कितें हांव जें कितें केलां पळय लायफान तें एक्स्ट्रीम केलां. कितें केलां म्हणजे व्हडलेंशें कांय करूं ना पूण समजा नाटक चिंतलें जाल्यार तेंच किंवा आनी कितें घेतलें जाल्यार तेंच मागीर हातूनच आसता हांव. पूण केन्ना कोणें तुका अशें म्हणल्यार इन्फ्लुएन्स करपाक ट्राय करूना म्हणल्यार पिवपाक किंवा केला म्हजो ग्रूप सगळो तसोच आशिल्लो. हांव मूवी शिवोले त्या उपरांत नाटकाच्या हातून जाता पूण एकदां तुका कळ्ळें न्ही की घेना किंवा तूं जर बरो रावत वेवस्थीत जाल्यार कोण तसो तुका फोर्स कोण करपाक तोंडाक ना. लावपाक शकना. पूण खूब जाणांचो आतां तरी नाटकान येवच्या पयलीं पासून म्हजो जो ग्रूप आशिल्लो पळय जो भयानक म्हणजे हांव तुका हांगा सांगूं शकना म्हणजे रफ सामको किंवा एक्स्ट्रीम लेवलचेर म्हणजे सोरो सिगरेट कांयच न्ही. बट तेन्ना पासून तांणी केन्ना म्हाका फोर्स केलो ना. ह्यो म्हजे जो कजन आशिल्लो पळय रुपेश म्हणून जो व्हडलो भाव म्हजो तो म्हाका सदांच प्रोटेक्ट करतालो म्हणजे ते इशू किंवा अशें तें जें म्हाका लागलें पळय तें उरलें सेट जालो म्हणजे ती ह्या एज भानगडीन सेन्सिटीव आसता पळय 16-17 एज ती सामकी सेन्सिटीव. 16-17 एज केन्ना स्टार्ट केलें तर नाटक लेट केलें हा, पूण ओके. पयलीं जो म्हजो ग्रूप किंवा जो एक हें हाय आशिल्लो, सेकंडरीचो म्हणटा तो टायम आसता हा. जो तूं डिस्ट्रॅक्ट जावपाक शकता. सो ना, तेच ताका जे नाटकाचे रिहर्सल आनी तो व्हरला हाजे बद्दल उलयता म्हणून सांगता ताका हांवें चड केन्ना सांगूना. पूण हें हांव जें करूंक पावता फ्रिली हें फक्त ताका लागून कारण जे सॅक्रिफायसीस ताणें केले आसतले लायफान पळय हें हांव चिंतूच शकना. म्हणल्यार कितें अशें म्हणजे टायम केन्नाच नासतलो हांव आतां तरी हांव खूब बाय जाल्ल्याक मातसो हांव पयलीं कशें जातालें पयलीं तो रोलूय करतालो हा, so आनी मेन कशें जातालें आमी शिवोले रावतालीं सो ताका ट्रॅव्हलिंगाकूच टायम वतालो पावता सर लेट जातालो घरा कडेन. आतां कशें जालें फोंड्या म्हणटकीच थंय रिहर्सल केली आयले आनी ताजें आतां रोल करप हम्म. कमी जाल्यार डायरेक्शन चड हें जाल्या. पयलीं तो म्हणटकच रोल तें करता तुका म्हणटकीच एक 10, शो 10:30 आसताले पळय एक एकदां सकाळीं 5 पावप एक एकदां 4 म्हणजे सामकें आनी मायंड प्रिपेअर आसतालें आनी तो घरचोय सपोर्ट तितलोच इम्पॉर्टंट. कितलीशीच फॅमिली फंक्शनाक हांव पावना अजून पावना. अजून ताजें पावप जायना सो ते फंक्शनाक. सगळें ते मॅनेज करता आनी चड तशें जें तें सांगलें पळय आपूण उलयतालें तशें कांय त्या इंटेन्सिटीर तें इतलें ताणें करपाक जाय आशिल्लें म्हजे कडेन झगडी किंवा ती केली ना ताणें नाल्यार हांव खूब म्हणल्यार समजून घेतलें त्या खूब खूब टायमार. समजून घेतलें. पूण तुवें अशें चिंतूना की आतां लग्न जालें म्हणटकीर ताणें आपल्याच बरोबर आसतलो. ना खरें ताणें अशें म्हाका चिंतलां ना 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 पयलीं. ना ना पयलींच ना clear आमी केल्लें ताणें म्हाका पयलींच क्लियर केल्लें आनी मेन कित्याक आमचें की हांवूय फिल्डान म्हणजे हांवें नाटकान ना पूण डान्स म्हण किंवा हे बाकीचें कितें केलें सो म्हाकाय खबर आसलें आतां हेच जर त्या जाग्यार आनी कोण आशिल्लो जाल्यार आय डोंट नो वेदर उरतलें आसलें काय ना की म्हणजे म्हणटा हांव फॅक्ट. सो ताणें म्हाका क्लियरूय केल्लें सो आपल्याक जशें तूं इम्पॉर्टंट तशें नाटक आपलं जेवण हांवें पळयलां तो नाटका खातीर ताची तळमळ म्हणजे हांवें पळयलां. पयलीं सुद्दां तो शिवोलेच्यान म्हणजे बायक न्ही तेन्ना गाडी बीन ना पयलीं सेकंड इयर टी वायक आसतना तो आपली हे घेवन म्हणजे बायक घेवन सगळ्याक वचप नाटकां पळोवपाक
आणि मागीर मागीर कशालें हाजें नांव जावपाक लागलें पळय म्हाकाय खूब प्राऊड सो की म्हाका सुशांत म्हणजे म्हाका खूब फील प्राऊड आतां सुद्दां म्हाका सारकें हें जाता की हांव सुशांतली मिसेस न्ही तूं आनी हें न्ही डायरेक्टर ताका सगळें वळखता भाई भाई करून सो म्हाका खूब प्राऊड दिसता. ताणें तुका केन्ना स्टॉप करूं ना पूण तूं आतां इतले कलेन आशिल्लें ना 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 अजिबात तरी हांव तुका सांगता ते डान्स करता आनी ऑलमोस्ट बंद केला बाय जावपाक तेच्या पयलीं हांव म्हणटा ताका खूब फावटी तूं परत आणि जॉईन हांव जा. तेच रिझन म्हणजे कित्याक हांव कितें म्हाका तेच तो कलेच्या आणि हांव जाणें तो म्हाका स्टॉप करचो ना म्हणून म्हाका मेन रिझन की एक कलाकार जर आसलो जाल्यार हे सुद्दां इवन सुद्दां आतां कशें आसता म्हाका हें आसता पळय कंपेरिंग किंवा एन्करेज तो म्हाका केन्ना हांव तरी विचारता आज खंय शो तो म्हाका केन्नाच बाबा तुजो शो खंय आसा केन्ना आसा कितें कांयच ताका एकदां खबरूय आसना हांव खंय आसता तें अशें सो तो म्हाका विचारय ना. अशें नासता म्हाका खबर आसता. पूण हांव ताका मागीर कितें जालें सगळ्यो गजाली सांगप जायनात न्ही ना, ना, हांव केन्ना बिझी ताका- उरता. म्हजे सगळे फ्रेंड्साचे नंबर ताजे कडेन आसा ताज्या एक्काय फ्रेंडाचो नंबर म्हजे कडेन ना. सो तो एक मातसो प्रॉब्लम जाता ताका फटयतलो जाल्यार सगळ्यांक फोन मारता म्हणून फटोवपाचें बंद जालें. बरें इन केस इफ त्याने तुका पयलीं लग्ना पयलींच सांगिल्लें की आपूण तुजे कडेन लग्न जाता पूण हें सगळें तुका स्टॉप करचें पडटलें जाल्यार एक म्हणजे जावचें जावचें नाशिल्लें कित्याक सांग म्हाका ही म्हजी तळमळ न्ही आनी हांव जाणा आसलें तो म्हाका तसो सांगचो ना म्हणजे तो स्वता एक कलाकार. हय बट इन केस सांगिल्लें जाल्यार ना इवन ताणें म्हाका जर सांगिल्लें की लग्न जाल्यार तूं नाटकां बिटकां सोड जाल्यार हांवूय जावचो नाशिल्लो. क्लियर केल्लें म्हणल्यार करियर प्रायोरिटी आशिल्ली. ना, हो ना, करियर म्हणून आमी करच ना career is अजून a पर्यंत तरी passion. घेवना तशें. हें आतां hobby म्हणून दोगांय चलता. passion. हय आमी दोगांय आतां आमचे ऑलरेडी जॉब हे आसाच बट हे आतां पॅशन म्हणून हांव करता म्हणजे कितें म्हणजे कंपेरिंग जे कितें आमी घाम गळयता म्हणुया किंवा जो त्रास काडटा त्याच्या बदलाक कितें मेळटा तशें प्रोफेशनली कांय मेळना न्ही. सो ही कला म्हणून Satisfaction मेळटा. हय. महाराष्ट्रान ज्या लेवलचेर नाटक पावलां तशें आमचें अजून पावना. पावतलें म्हणजे पूण ना केन्ना ना तशें म्हणना नाटक क्वॉलिटी म्हणना हांव पेमेंट वायज हय, किंवा हय. तसो पेमेंट तशें ना न्ही. सो तसो तशें म्हणटा सो हय. ते करियर म्हणून घेतलो एक थोडे जाण आसा जे खरेंच सुपरस्टार राजदीप सारको मनीस जो फूल स्विंग हातून करियर करता आनी दाखोवन लोकांक म्हणजे कितलीशीच फॅमिली पोसता. एक मत आसा तो म्हाका खूब फावटी विचारतालो हांव ताका म्हणलें तूं म्हणलें गोंयान कितें करता तें कर पूण गोंयान रावन कर. हय ते मात म्हाका सामकें पूण लग्न जालें हांव गोंयान तो मुंबय ते मात ताका जाल्यार हांव कशेंच ते मात accept- हांव मुंबय हय. वचून पावलें ना ताच्या ना कारण ते कितें हांवें ताका तेच सांगलें म्हाका एक दोन दीस सुद्दां आतां तो खंय गेलो किंवा हांव सुद्दां खंय गेलें न्ही टुराक हाका म्हणजे खंय खंय डान्साच्या हाका जाल्यार सुद्दां म्हाका रावपाक जायना. पोर्तुगालाक सुद्दां गेलें पळय खंयच्यान हांवें टायम काडून म्हणजे ताका फोन केला म्हणजे अजून पर्यंत आमचे पळय रिलेशन जालें स्टार्ट ते आज मेरेन एक दीस असो ना की आमी एकामेका कडेन उलोवना म्हणजे 2 मिनटां तरी खंय तरी बाबा फोन करून सो ते मात ताका हांवें क्लियर केलें तूं मुंबय मुंबय मात वचप ताका ना. मुंबय हय पूण तुजी इच्छा आशिल्ली तर खूब. वचपाक आशिल्ली. खूब खूब आशिल्ली पूण ते मात ताका सांगलें हांवें म्हजे एक्चुअली कडेन गव्हर्मेंट जॉब घेतला पण ओनली बिकॉज ऑफ ते आनी ताची फॅमिली. म्हाका बॉसिंग किंवा म्हाका अशें सर हें केन्नाच ताका नाशिल्लें. अशें एका जाग्यार केन्ना बसून बाबा म्हणजे 9 to 6 काम केलें किंवा बिकॉज क्रिएटिव्हिटी न्ही कितें ना कितें ताका करपाची अशें हें पूण ताका सांगलें तूं कर जाय तें कर नाटकां कर कितें करता तें कर पूण गोंयान रावन कर. लकीली म्हाका जॉब म्हजो थिएटरान थिएटर मॅनेजर आशिल्ल्या कारणान तें थिएटरूच म्हणून मे बी हांव थंय डिवोशनली काम करूंक पावता. आतां म्हजो टायम जर 9:30 जाल्यार हांव थंय 8:30 किंवा 8 थिएटरान आसता. तुका म्हणली तुवें भिरांत आशिल्ली की म्हणल्यार जावपाक दितली काय ना घरांतली अशें तुजें हें आशिल्लें. ना भीर म्हणजे इन कशें केस आसलें इफ जावपाक दिवनाशिल्लें धर आनीक जर तो ना ना. जाल्यार तूं आनी कोणा कडेन जाता ना आशिल्लें ना का? हांवें सामकें ठरयल्लें जातलें जाल्यार हाचे कडेन नाल्यार हांव अशेंच रावतलें अशें हांवें सामकें म्हणजे अशेंच रावतलें हय, म्हणजे हय, हय, दिलें. हांवें सामकें 100% सामकें ठरयल्लें हांवें कित्याक जंय उत्सवांची रास थंय उमेदीची मिरास. शुक्र ज्वेलर्स पुराय करता भांगराळी आस. नवनवीन मंगळसुत्रांनी सरपळ्यांनी आनी माळांनी गळो सोबोवया. तोडे पाटल्यो पिछोड्यांनी तशेंच कितल्याशाच आकर्षक कांकणांनी हात भरुया. मुदयो कानांतलीं हार गळसरी बुगड्यो पखे बाजूबंद जावं फीत कितल्याशाच वर्सांच्या विश्वासान शुक्र ज्वेलर्स जपता ही भांगराळी रीत. चलात तर बेगीनूच भेट दियात. शॉप नंबर 1 डेल्टा सिटी प्लाझा ऑपोजिट कॅफे भोसले फोंडे गोंय. म्हणजे इतलें कशें जाणा म्हजें कितें हांव जशें सांगलें पळय एकदां म्हाका कित्याक जीव लागलो न्ही की लागलो म्हणजे हांवें सामकें फर्म डिसिजन घेतिल्लें जालें जाल्यार हाजे कडेन नाल्यार म्हणजे हांव चिंतूच शकचें नाशिल्लें कित्याक की हांव पयलींच्यान सुद्दां म्हणलें पळय हांवें सेम सेम आमी दोगांनी ठरयलें हांवें सेम चिंतलें जालो जाल्यार ताजेच कडेन ना नाल्यार जाल्यार दुसरे कडेन.
कितें ताजो भेटला कशें हांवें कितें खरेंच टीवाय पर्यंत कशें आसा हांव कितें उचना भानगडीत कोकणा करता जाल्यार ताजेच कडेन सो सामकें फॉर्म डिसिजन घेतिल्लें हांवें जाल्यार ताजे कडेन नाल्यार अशें रावपाचें. ताका पूण एक कितें जाणा आमची 99% झगडीची जाल्या पळय न्ही समजा अशें धरुया ती तिसऱ्या मनशा खातीर जाल्या. तिसऱ्या म्हणजे कशी तें अशें एकदां फर्म म्हणलें पळय ताणें आतां ताका खबर आसा हांगा एक 5 समजा पावपाक जाय. हांव खंय कोणा कडेन बसलां हें ताका पडलेलें ना. ताणें म्हाका 25 फोन केले की आपल्या खातीर तें उरता पूण हांव बाबा खंय आसा सांगता हांव ताका मातसो शिरकलां अमके कडेन अशी प्रायोरिटी वेगळी आसा. म्हणजे म्हाका अशें दुसऱ्या कोणाक टायम बीन दिलो न्ही म्हाका तो एक टायमार जावपाक जाय म्हणजे आनी ताका हें असो तो असो मोगाळ तें म्हणजे ते दुसरे हट जावंक जायना म्हणून ते गाडी शिकूंक पावना आज मेरेन. अजून म्हाका ड्रायव्हिंगा म्हणजे कितें बरें हांव खूब ओवर थिंकर जाल्यार आतां न्ही हांव खूब कमी जाला. पयलीं हांव इतलें ओवर थिंक म्हणजे इतलें आशिल्लें की खूब चिंतप. आतां जर म्हजे कडेन कोण उलयना हांवें हाका कितें म्हणलां काय कितें म्हणजे अशें खूब कोणें म्हाका कितें म्हणलें हांव ओवर सेन्सिटीव आशिल्लें. पूण आतां ना आतां आसा बट खूब हांव म्हणजे कमी जाला भरपूर. म्हणजे आतां हांव प्रॅक्टिकल जाला. गाडी चलयतना म्हाका भंय आहा की फुडें जर कावळो बिवळो बसलो ते फुडें वचचे ना कावळो पयलीं उडून दी म्हणटले किंवा कुत्रो जर आयलो जाल्यार हे कुत्र्याक बाबा आपूण रावतले हांगा फाटल्यान ट्रॅफिक जाम जाल्यार म्हणजे आतां खूब फॉर्म जाला सामकें. म्हणजे पयलीं कशें आसलें हांव म्हणना मूळ स्वभाव वचना बट खूब हातून आतां तोय सांगतलो तुका इतलें पयलीं भशेन ओवर थिंकींग ना. मे बी हाज्या खातीर हय म्हाका खूब फावटी म्हणटा कित्याक इतलें चिंतपाक जाय खंय तरी प्रॅक्टिकलूय रावपाक जाय. हांव कंपॅरेटिव्हली खूब प्रॅक्टिकल तो खूब हांव नाशिल्लें बट आतां सगळें म्हणजे खंयच्याय बाबतींत इवन ताका सहसा जप्प करूं रडपाक किंवा कशें तो खूब प्रॅक्टिकल रावता. म्हाका सिरियली सुद्दां ना तशें इमोशनल आसा हांव तसो खूब इमोशनल आसा पूण समजा कितें व्हडलोसो प्रॉब्लम आयलो न्ही आतां कितें अशें म्हणून म्हजी तकली उडयना हांव केन्नाच उडयना. तो सामको थंड खूब तसो चिंत्ता आनी मॅक्झिमम कितें जातलें काबार जातलें सगळें इतलें म्हजें तयारी आसता. सामको सामको म्हणजे आतां पसून म्हाका कोणें सांगत न्ही की फाल्यांतून ना म्हणून जाल्यार हांव तें तकली उडयनासतना ताजेर विचार करपाचो प्रयत्न करतलो. लग्न कितल्या वर्सांनी जालें मागीर 2017 म्हणजे डेट करून एक 10 वर्सांनी 9 वर्सां. मागीर तो 9 वर्सां कशी आशिल्ली? 9 वर्सां म्हणजे जालें स्ट्रगल आशिल्लें खूब. म्हणजे कशें आसा पळय खंयची बरी गजाल मेळपाक लागताच स्ट्रगल. सो म्हाका क्रिटिसिजम खूब आयकुचें पडलें ब्रेन वॉशिंग केलें. म्हणजे क्रिटिसिजम जशें हांवें सांगलें पळय खूब जाणांच्या तकलेन आसा की नाटककार म्हणल्यार हे व्यसन नाटककार म्हणल्यार लफडी. सो तें एक आशिल्लें. दुसरी गजाल म्हणल्यार आनी म्हाका कोणें तकलेन भरलें की आत्यालो चलो. सो स्पेशली प्रेग्नन्सीन भुरगीं जाता तेन्ना एबनॉर्मल जावपाक शकता. सो तें एक म्हाका खंय तरी टेन्शन आसलें. बट म्हाका स्वामीक हांव खूब मानता स्वामी समर्थाक. सो आज सुद्दां म्हणटा पळय आज हांव हांगासर स्वामी समर्थाचें म्हणजे प्रत्येक पावला पावलाक म्हाका स्वामी समर्थाचें हें जाला. सो तो विश्वास आशिल्लो पूण खंय तरी एक मनान आसता पळय. सो तशें टॉन्ट्स आनी हें भरपूर आयकुचें पडटाच रगत एक म्हणटात न्ही अशें म्हणटात हय. सो पूण मागीर हांवें विचारलें बीन डॉक्टराक हाका ताका पूण खंय तरी मनान आशिल्लें. सो तें आसताच न्ही क्रिटिसिजम. जितलें सहज जावंक जाय आशिल्ल्यो गजाली पळय तशें जालें ती जाल्यो ना. म्हणजे बिंग रिलेटीव आशिल्ल्या कारणान अशें दिसलें की खूब सॉर्टेड जातल्यो अश्यो गजाली पूण त्यो जाल्यो ना. मागीर 2017 हें जालें. पूण कशें जाता खंयची गजाल आतांचें कशें आसा पळय कपल्सां सगळें फास्ट पूण कशें आसा एडजस्टमेंट कितें तें हांव त्या पिरियडान शिकलें आनी स्ट्रॉंग जालें म्हणटा पळय. पयलीं हांव खूब ओवर थिंकींग आसलें पूण मागीर कशें आसा एकदां कळटा पळय टॉर्ट्स आनी हें. सो मागीर हांव खूब प्रॅक्टिकल जालें. पयलीं हांव खूब चिंतप इमोशनल हांवें जशें सांगलें पळय. सो म्हणजे सामकें हांव टफ जालें त्या हातून. सो 2017 खूब टफ जालो त्या काळान भयंकर टफ जालो. सो 2017 मागीर जालें आमचें जालें सगळें स्मूथली जालें. पण आतां कशें 17 आमचो पळय 17 मे लग्न 2017 आनी 17 मार्च. सो 17 म्हणजे ते कोइन्सिडंट की नंबर. हय 17 8 म्हणजे 7 आनी 1 8 म्हजो बर्थडे 8 सो 7 आनी 1 8 म्हजोय 8. वा. पूण लग्नाचो टायम कसो आशिल्लो म्हणल्यार तुमी फायनली लग्न जाताली न्ही इतले स्ट्रगल आतां तुमी म्हणलें की खूब ब्रेन वॉशिंग चालू आशिल्ली मागीर लग्नाचो टायम कसो आशिल्लो? लग्नाचो टायम म्हणजे जालें मातसो धाकधूक थोडी आशिल्लीच पूण जसो जसो लागीं पावत गेलो पळय खुबश्यो गजाली सॉर्ट आवट जायत गेल्यो आनी लागली मार्गाक. आनी कशें आसा खंयचीय गजाल जेन्ना तुका पळय इजिली मेळटा तेन्ना तेजो किंमत आसना. जेन्ना तूं स्ट्रगल करून हें मेळटा पळय तेन्ना तुका कळटा. आनी तें तुका आतां पळय आमी म्हणजे हांव आतां कितें फाटल्या हातून चिंत्ता की हांवें कशें म्हणजे कितलें टेन्शन घेतलें हें घेतलें. सो तें एक एकदां मागीर तुका कळटा पळय
की बाबा हो स्ट्रगल काडले म्हणून आज हांव हांगा पावले. आणि म्हाका खंयचीय गजाल कशी खंयचीच इजिली मेळना. खंयच्याय कशें स्ट्रगल करूनच म्हाका जॉब सुद्दां कसो पयलीं 4 वर्सां हांवें खांडोळा शिकयलें, मागीर लेक्चर बेजीस केले, इंटरव्यूज दिले. सो स्ट्रगल केल्या म्हणून हांव हांगा पावलें. सो म्हाका तो एक हें दिसता. पण तुमच्या दोगांय मदीं चड स्ट्रगल कोणे केला लायफान? इनफॅक्ट ताणें हांवें खूप स्ट्रगल केलें. म्हणल्यार फायनान्शियल. दोन्ही म्हणजे फायनान्शियली struggle. आसत किंवा ओवरऑल कंडिशन तुजी हो. ते ऑलमोस्ट सिल्वर स्पूनूच कशें आमी ते ताणें- बेश्टे प्लास्टिकचे येता पळय ताणें खूप स्ट्रगल केलें तशें हांव म्हणलें. सिल्वर स्पून. सो सिल्वर स्पुना कडल्यान प्लास्टीक स्पुना कडेन तूं एडजस्ट जालें? एडजस्ट जालें इजी. कित्याक मागीर कशें जालें आनी म्हाका हांवें मायंड प्रिपेर केलें. म्हाका तोच ताजो हे आवडिल्लो न्ही बाबा तो हार्डवर्क करून फुडें सरता. सो म्हाका तीच क्वॉलिटी. म्हाका पयलींच्यान कशें आसलें की मेन जशें सांगलें पळय मेन म्हणजे म्हाका व्यसन ना किंवा सादो डावन टू अर्थ. सो तें पळोवन म्हाका तो मागीर ते प्लास्टीक आनी हें म्हाका तोच कांयच फरक म्हणजे आय वॉज प्रिपेर्ड. आनी म्हाका विश्वास आशिल्लो पळय जो कितें करता न्ही तो फुडें ही वील कीप मी हॅप्पी. सो इतलो म्हाका ताजो आतां दवरता हय happy? हय हय. भयंकर. बाय जाल्ले पळय इट इज लायक आनी मातशें रिलेशन चड आमी हें की तो तितलो तो टायमूय दिवपाक पावता. म्हाका हॅप्पी म्हणजे कशें समजून घेता तें जालेंच की आमकां खंय वचपाक जाय किंवा कितें करपाक जाय. सो तो व्हरता. आनी मेन म्हाका चड कित्याक बरें दिसता म्हाका म्हज्या पेक्षा ताजे आनी बायचें बॉन्डिंग पळोवन म्हाका चड आनी हें जाता. ते असतात आसताच फादर पळय. डॉटर. हांव कशें हांव वता सकाळीं 6:30 कामाक आनी तो चडसो हरशी बाय बरोबर हांव आसताच पळय. पूण तो टायम सकाळीं ताका रेडी करप, ताका भायर काडप, ताजे सगळे केस हे करून अपुरबायेन ताका व्हरप सगळें तो करता सकाळीं. केसांक विणयो घालप सगळें तो करता. इवन बाय आतां हांव दनपारें ते हांव आसताच. एकदां तो रिहर्सल हाका आसता तो चड टायम पूण बाय ताका चड एटेच. सो आमी ते एक टीम कशी न्ही मातशें ऑपोजिशन. सो ते म्हाका पळोवन म्हाका खूब हॅप्पी दिसता की एज अ फादर म्हणजे एज अ हजबंड जालेच बट ताज्या पेक्षा एज अ फादर म्हणून ही इज गिविंग मोर जस्टीस अशें म्हाका दिसता. बरें. पूण दोगांय तुमी खूब बिझी आशिल्ल्या कारणान मागीर परत तुमचे भुरगेंय आसा म्हणटकीर थंय लक्ष दिवपाक जाय. सो त्यो रिस्पॉन्सिबिलिटीज तुमी कश्यो हँडल करता? आतां कशें आसा हांव आतां जशें सांगलें पळय हें करता म्हणजे कंपेरींग किंवा हें ती म्हजी पॅशन. आनी प्रोफेशन आनी पॅशन म्हणजे दोनी मिक्स जायना. तें एक आसा म्हणजे हांव शिकयता ते हांगा अफेक्ट जावंक दिना ते थंय. आनी तांतल्या मदीं खूब जाणां म्हाका विचारता की तूं कशें म्हणजे हो प्रश्न खूब जाणां म्हाका विचारता की तूं कशें मॅनेज करता बायचें इतलें. सो बाय जशें लायफान आयलें बाय पयलीं म्हणजे सामकी बाय म्हजी प्रायोरिटी. सो हांव कशें करता आतां सपोज कोणाचे फोन आयले इवन आतां हें आसा पळय बर्थडेचें एंकरींग तें सुद्दां हांवें आतां स्टार्ट केलां किंवा आनी हांव केन्नाय फोन आयलो न्ही हांव इमिजिएटली सांगना की बाबा हांव डन करना. हांव ताका त्या मनशाक कित्याक एकदां उतर दिलें की वचपाक जाय पळय. सो हांव कितें करता पयलीं हाका फोन करता. मुद्दम म्हणजे पयलो फोन हाका आसता म्हणजे घेवं म्हणजे कित्याक तो ना म्हणसोच ना बट ताजी अवेलेबिलिटी आसपाक जाय तो फ्री. ना जाल्यार मागीर म्हजी माय आसा सो तिका पयलीं विचारता की बाबा तूं आसतली फ्री हे आनी मागीर हांव प्रोग्राम घेता. आनी इवन आतां प्रोग्राम असले कशें आसता 7, 7:30 किंवा सांजचे. पूण घरा सद्दां आयले न्ही आयल्या बरोबर हांव मेजॉरिटी टायम बायक दिता बसून ताजे कडेन उलोवप म्हणजे बाबा आज स्कुलान कितें जालें हें जालें. इवन ताजो डेली आतां ते जस्ट म्हाका दिसता म्हणजे UKGक न्ही ते आतां पूण कितें ताका डेली घेवन बसप लर्न एंड प्ले कितें कितें एक्टिविटीज करप म्हणजे टायमांतलो टायम काडून हांव ताज्या खातीर करता. आनी आतां कशें आसा ते म्हज्या बरोबर प्रोग्रामाकूय व्हरता हांव ताका. ताकाय आतां ते नाटक हें तातूंत तें इतलें हें जालां आतां कंपेरींग. आतां पयर आमच्या प्रोग्राम तोय स्टेजीर बसला हांव कंपेरींग पूण ताणें म्हणजे म्हाका एकोडेन अपुरबाय दिसली सकयल बसून ताणें पळयलें. आनी सेकंडली कशें आसा ना की बाबा ताका खंय तरी दवरून आनी कोणा कडेन दवरून बाबा अशें फॉलो मारलें अशें केन्नाच ना. एक तर तो किंवा एक तर हांव म्हणजे आमी वेवस्थीत ताजें मॅनेज करून मागीर हें करता. आनी सेकंडली कशें आसा मुद्दम म्हाका दिसता की म्हजी माय आसा पळय म्हजी हाजी आई तिजो म्हाका इतलो सपोर्ट की ती आसा म्हणून हांव खरेंच सांगता हांव करपाक पावता. म्हणजे आतां हांव इवन ते हाजे शोज आसता पळय 9 वारी उत्सव आनी टायटल तातूंत म्हणवच किंवा हे कितें कितें करता पळय सो तिणें म्हाका खूब म्हणजे इतलो तिजो हेल्प जाला की तिच्या खातीर हांव करपाक पावता अशें. आनी इवन आतां सर हांव कशें जालें खंय प्रोग्रामाक सुद्दां गेलें न्ही आतां एकदां आमचो प्रोग्राम 7:00 म्हणटा पळय 8:00 स्टार्ट जालें. पूण म्हजें कशें आसता वतना भायर सरलें हांव अर्द वरान म्हणजे फोन म्हणजे अर्दें लक्ष आसताच घरा. हांव प्रोग्रामाक 100% दिताच पूण कशें फोन करून विचारता बाबा खालें काय ना हें केलें काय ना अशें. एकदां जाल्यार असो जाला इन्सिडन्स की मंगेशी हांव प्रोग्रामाक आशिल्लें आनी एंकरींग आशिल्लें. सो प्रोग्राम जालो आनी हाजो म्हाका फोन आयलो म्हणजे होय फोण्या हांवूय फोण्या आनी बाय आशिल्लें शिवोले
की बाय मातशें पडलें म्हणून. सो एकदां अशें सुद्दां जाता. सो त्या टायमार हांवें मागीर म्हणजे हाका कन्विन्स केलें आनी सोमतें गाडी करून आमी म्हणजे शी इज द फर्स्ट प्रायोरिटी अशें. ताका सोडून म्हणजे ताजो हाल करून आनी हें करून अशें ना. सो तू सिंगल चाइल्ड म्हणल्यार एकलोच काय तुका भाव बी आसा? एकटोच. म्हाका जॉयंट फॅमिली आमची ती बरी व्हडली. 7 काका म्हाका आनी 7 आत्या. सो म्हणजे अक्षय एक वाडो कसो. मागीर तुजी आवय येवन तुका काय सांगना म्हाज्यो चाडयो? सुनेबद्दल? हय. ना ना ती ताची हे न्ही आत्या न्ही. आणि वयल्यान कशी आसा म्हणजे खरेंच सांगता कोणाक माय मेळची पळय जाल्यार खरेंच सांगता हांव की म्हणजे आतां सुद्दां म्हाका हें जाता फील जाता की प्रत्येक गजालीक तिणें म्हाका सपोर्ट केला. ती म्हाका चुकल्यारूय सांगता आनी खूब फावटी कशें जाता कितें जालें न्ही ती ताका सांगता सुशांत ते तुज्या खातीर ह्या घरान येयलें सो ताका काय म्हणनाका. ते सांगप ना तशें ना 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 सांगप ना. खरें. आणि इवन कशें आसा जाणा आतां थोडे पळय तिकली लाय हें कर तुजे तसल्या बाबतीन कांयच ना कळ्ळें. तुका सूट जाता ते घाल पण कसलेंच तिजें रिस्ट्रिक्शन. आनी वयल्यान कशें म्हाका आतां खंय आतां खूब ते मेळ्ळे पळय प्रायजां मेळ्ळी हें मेळ्ळी आपूण जावन सगळ्यांक सांगतली आपूण येवन फुडें बसून एप्रिशिएट करतली. तिची कसली हें ना. सो कटकट कांयच कटकट ना. ना. ना कांयच ना ना चल. ना ना आणि तिने कांयच म्हाका इवन प्रेग्नन्सीन म्हाका कितें रूच आयली कितें हें कर कसलीच रिस्ट्रिक्शन ना. पूण एक बिलीफ आसा पळय की लग्न जातकीर खंय ना खंय तरी आमचे पर्सनल ड्रीम्स ज्यो आसा त्यो बॅकफुटार येतात. सो तुका तेजेर कितें म्हणपाक ना जाय? म्हाका तरी दिसना म्हजें हें जालां अशें कित्याक म्हजें बॅलन्स करून खंयच अशें म्हाका दिसना की अडखळ्यालें की म्हज्यो म्हाका मातशें दिसता तेच ते म्हणजे मुंबय वचपाचें आशिल्लें किंवा स्ट्रगल करपाचें आशिल्लें. सो ते गजाली लग्ना खातीर आनी ताका नाका म्हणून मातश्यो उरल्यो. पूण ताका व्हडलो रिग्रेट ना म्हाका की चल बाबा तें गेलो शेणलें अशें कांय ना. म्हाका खूब जाणां विचारलें पूण म्हजें कशें आसा म्हजे प्रोग्राम चालू आसा तेच आसा कित्याक हांव कितें अशें चिंत्ता मनान की म्हाका हांव स्वता गिल्टी फील करून घेना कित्याक तूं गिल्टी फील करून घेतलें आनी तुका आनी त्रास जाता कित्याक एक एकदां तुवें चिंतपाक कित्याक एज अ वायफ हांव म्हजें सगळें वेवस्थीत करता म्हणजे सगळें संवसाराचें बायचें जाल्यार हांव वेवस्थीत म्हणजे ताजो अभ्यास म्हण दितलो ताका टायम तशेंच घरातलें कितें आसा सो हांव चिंत्ता कित्याक आनी प्लस टिचिंगूय तुका प्लस करचें टिचिंग पडटा. हय. आनी म्हजें कशें आसा टिचिंग आनी हें केन्नाच आतां सगळें इवन हांव प्रोग्रामाच्यान पावलें एकाक नेक्स्ट हांव तितलेच क्लासान फ्रेश आसता. टिचिंग खूब एक न्हिदना रॉंग हें classes. आसा. ना रॉंग एक धारणा आसा की टिचिंग म्हणजे हाफ डे जॉब ना. ताजी हांव परिस्थिती पळयतां दिसभर तातूंत आसता एक्चुअली. लग्न जातकीर घोवाक आनी बायलेक आपली ओन आतां सगळ्यांची पर्सनल लायफ आसताच. सगळ्यांच्या आपापल्यो म्हणजे वर्ल्ड्स डिफरंट आसता. त्यो एकठांय येवन परत तुजें म्हणल्यार एक बरोबर करियर करप हें खूब डिफिकल्ट जाता पळय. सो आनी आतांची जनरेशन अशी आसा की तांकां ते दोनूय हँडल करपाक कळना म्हणल्यार करियर आनीक पर्सनल. सो तांकां तुमकां कितें सांगपाक जाय? कशें आसा ना प्रत्येकाक फायनली तुजो मायंड सेटूय इम्पॉर्टंट. आमी खूब फावटी आसा आमकां टायम आसता बट आमी खूब फावटी म्हणटा पळय टायम ना जर तुवें वेवस्थीत सगळें मॅनेज केलें न्ही कित्याक सगळे कडेन 24 वरांच आसता. म्हजे कडेन आसा तुजे कडेन सो तूं वेवस्थीत जर प्लॅन केलें न्ही फायनली सगळें तुजे पूण घरांतलोय तितलो सपोर्ट जाय. सो म्हाका दिसता पॉसिबल जावंक शकता. आमी खूब फावटी एकदां बेश्टीच ग्रंबल करता म्हजे कडेन हें जावचें ना तें जावचें ना. टायम पावसा. हय आतां म्हाकाच कितलें तूं कशें मॅनेज करता सगळें. हांव आतां सकाळीं 5:15 उठ्ठा स्कुलान वता म्हणजे आमचे बाकीचे कितें एक्टिविटीज हें ते करून येवन बायचं सगळें करून प्रोग्राम हें तें पूण हें पॉसिबल कित्याक जाता खंय तरी एक मनान जिद्द आसा. सो म्हाका दिसता की मॅनेजमेंट इम्पॉर्टंट टायम मॅनेजमेंट तें तुमच्या केल्यार घरान चड कोण उलयता? आतां तुका कळ्ळां आसतलें की तेच उलयता. तो थंड तो चड ताजें कशें सिलेक्टेडूच लोकां कडेन तो कम्फर्टेबल. हय पूण आतां तूं रायटर म्हणटकीर तुका तशें उलोवचें पडटा न्ही. बरयता न्ही रायटर तूं. म्हणटकीर तूं ऑब्जर्व बरें करचें. observe, उलोवंकूच ताचें- जाय म्हणून ना. जितलें तूं उलयतलो पळय तितलें बरोवंक कमी ताचें पडटा. observe- विनोदी म्हणटकीर विनोदी नाटकां बी बरोवप म्हणल्यार परत कॉमेडी बी तेतून येता. हय, जाता आसा. आनी तो- उलयना जाल्यार कॉमेडी तुका ना तेच लँडिंग म्हणटा कळपाक तें जाय. उलोवचे परस तें जो ऑब्जर्वेशन तुजें आसता पळय की सोसायटी कितें आसा थंय फनी कॅरेक्टर्स कितें आसा ते कितें कशी कॉमेडी तयार जाता थोडी ट्रेजेडींतल्यान कॉमेडी तयार जाता. सो हें जशें तूं ऑब्जर्व करता पळय तशें करता. तूं एकदां उलोवंक लागलो न्ही तो ऑब्जर्वेशन बंद कर. तुमच्या दोगांयचे जर्नीन एक अशी खंयची गजाल आसा जी तुमकां एकामेकाक खूब प्राऊड फील करता म्हणजे तूं तुजे तेज्या जर्नी बद्दल सांग. तेज्या बद्दल प्राऊड म्हणजे तशें एक असो मोमेंट ना खूब मोमेंट आसा की म्हाका ताज्या बद्दल अशें प्राऊड कित्याक आतां ताजे एचिवमेंट म्हणजे आतां कशें जाल्या ताका एक हांव जरी बिलीव करना एक खंय तरी सेलिब्रिटी फिगर कसो जाला. सो ताका इतले कशें आतां एवॉर्ड्स हे मेळटा किंवा आतां फिल्मांनूय ताणें आतां मेन ताजो सांगपाचो म्हणल्यार ताणें तें सुद्दां तो गुरुपौर्णिमा मराठी मुवी तातूंत ताणें हे सगळें ते उपेंद्र लिमये मागीर सुलभार ह्या सई तामणकर ताजे म्हाका तो खूब
म्हणजे इतलो म्हज्या खातीर प्राऊड मुमेंट. इवन ताणें 2 ती आमची वेब सिरीज एक ती कोण एक ते 2 हातून सुद्दां ताणें इल्लोसो रोल आसूं पण म्हाका कितले ती भुरग्यांनी जाल्यार टिचर तुजो मिस्टर न्ही सो नेटफ्लिक्साचेर 2-3 इवन म्हाका विद्या तुजो मिस्टर आसलो म्हणजे इतले म्हाका मागीर ते प्राऊड दिसले की हें करता मागीर एक एकदां दिसता की आमी मागीर एकदां म्हणजे अशें तो वता इतले सॅक्रिफायस करून ते खंय तरी फळाक आयले. सो म्हाका ताजे प्रत्येक हाजेर इतले म्हाका प्राऊड जाता लोक ताका इतले मानता. केन्ना चल आतां मुंबय ते मात दिसना म्हाका. तू काय घेऊन वतलो तो? ना म्हाका म्हजे बाय आनी हे बायको घेवन वतलो. ते कितें ते गोंयान. सो म्हाका तशेंच ते ताका खूब म्हाका फिल्माचे सामकी क्रेज ना. हांवें म्हज्या लायफान म्हाका दिसता हार्डली 2 ऑडिशनां दिल्या आसतलीं मागीर हांव ऑडिशनाक केन्नाच वचूना. ती ऑडिशन्स पास? हय पास जाली पूण म्हाका तो ओवरऑल म्हाका आवडना हांव नकळो म्हणजे अशें मोठेपणा बी अशें न्ही आं. म्हाका स्टेज खूब कम्फर्टेबल दिसता. इवन डेस्परेटली बाबा आत्ताच ऑडिशन दी कितें तरी आयलां आनी ताका धाडलें शो रिल्स धाडली किंवा हें दिसना म्हाका. म्हणजे तुका लायमलायटाची इतली आवड हांवें ना? एक म्हज्या लायफान म्हाका दिसता हार्डली 7-8-9 फिल्मां केल्या हांवें. मेजर 2-3 सामकी मेजर आसा बाकीचे अशे रिजनेबल आसा 1-2 सामकीच ल्हान आसतली. पूण हांवें म्हाज्या एक कितें तरी रेड कार्पेट केला हांवें फक्त तो बी फोर्स केलो सामको म्हणून म्हाका तें अशें शॉर्ट फिल्म दिसता म्हाका ते. ना आमी हाका गेल्ली हय शॉर्ट फिल्माचें. ओके तेजे सांग कितें प्राऊड फील? म्हाका प्राऊड ताज्या बद्दल खूब गजाली आसा पूण मेनली मदरहूड आनी ज्या तरेन ताणें कॅरी केल्यो पळय गजाली खूब प्राऊड दिसता म्हाका. म्हणजे तें ब्युटिफूल हांवें चिंतून नाशिल्लें की तें अशें करतलें म्हणून ज्या तरेन ते गजाली पयलीं प्री प्रेग्नन्सी करताले पळय आनी मागीरचो ताजो ओवरऑल टर्नओवर अमेझींग. आता एक आमी ल्हानशी गेम खेळुया. हांव तुमकां ओरिजिनल डिझायन्स दाखयतले फ्रॉम शुक्र ज्वेलर्स म्हणजे ज्वेलरीचे डिझायन्स ते आनी थंय नंबर घातिल्ले आसा. एवरी फोटवाच्या सायडीन नंबर आसा. सो तूं ताका खंयचो गिफ्ट करतलो हें तुवें चिंतपाचें तकलेन आनी तुवें हें चिंतपाचें की तो तुका खंयचो गिफ्ट करतलो. ओके सगळें तुकाच मेळटलें लास्टाक. नन ऑफ अबाव बी ना. सो खंयचो एक नंबर तुमी चिंतपाचो आनी हांव जेन्ना 1, 2, 3 म्हणटलें तेन्ना तुमी जो चिंतला तो नंबर टाक दोगांनी बरोबर सांगपाचो. आनी तुमी जिखतात काय हरता तें पळोवया. 1, 2, 3 1 वाव जिखली फर्स्टूच. हो दिवचो पडटा ताका आतां. हय 2 1, 2, 3 3 खबर आहे. ओके आता डायमंड नेकलेस. 1, 2, 3 4 1, 2, 3 2 सिरियसली 2? हय खरें 2 two. 2 पण तुका पक्याचे जाय म्हणटाले न्ही तू? ना म्हाका तो आवडलो पण डिझायन. 1, 2, 3 1 आणि लास्ट आता 1, 2, 3 3 1 म्हणल्यार तुका टेम्पलच आवडटा डिफरन्स केदो हा पळय आमचो. ह्या बाबतीत ह्या बाबतीत. पण तुका आवडटा हरशी भांगर? गोल्ड म्हाका आवडटा सुद्दां कशें म्हणजे सिंपल डिझायन सारको. डायमंड आवडटा किंवा म्हाका पक्याचेय आवडटा पण बाकीचे ते झगझगीत घालता पळय ते मंगळसूत्र सुद्दां सामको सिंपल. इवन ते हांगा घालता पळय ती बाजूबंद आनी हे ते आटी बिटी ते असं पयलींचे. तुका जशें जाय पळय तशें तू शुक्रान वच आनी शुक्रार शुअर शुक्रारा शुअर वता शुअर. सो तुम्ही इतले बरे आन्सर केला. 2-3 कितले करेक्ट दोन, जाले? दोन. हा ओके इट्स ओके. आणि ते परवडना दोन्ही हो. गिफ्ट नाही. दोन्ही ताका व्हर आनी करून घे. दर. फ्रॉम शुक्र डायमंड गोल्ड अँड सिल्वर जे आसा फोण्या कॅफे बसलेच्या ऑपोजिट. तुम्ही पयला आसतले पळय. हय फोण्या. हय आमी पावल्याय बी. आणि तुम्ही इतली बरी उलयल्या म्हणून तुमकां गिफ्ट मेळटा फ्रॉम शुक्र डायमंड गोल्ड अँड सिल्वर. थँक्यू. ओके दॅट इज इट. कशें दिसलें तुमकां पॉडकास्ट? Best. बरेंच आनी तुजें आवडटा म्हाका. आतां म्हाका दिसता म्हाकाय तुजो एकदां इंटरव्यू घेवप खरेंच. म्हणजे इतले घेतल्या पळय हांवें म्हाका तुज्या कडल्यान घेवपाक जाय टिप्स म्हणजे तूं कशें घेता कितें घेता. सो आमी पळयता फॉलो करता. सो आनी बाकीचीय खूब जाणां फॉलो करता कारण खूब जाणांनी म्हाका विचारल्यात तूं खंय वता. हांव म्हणलें पॉडकास्ट खंयचो. हांव म्हणलें गोवा वैभवीचो. सो इतले गोंयान पॉडकास्ट जाता पळय पळोवपाक बरें दिसता. आणि तुमची लव्ह स्टोरी आता सगळ्याक पावतली. सो थँक्यू सो मच. थँक्यू. देव बरें करूं.
आणि आय एम शुअर की तुमची स्टोरी जी आसा पळय ती सगळ्यांक खूब इन्स्पायर करतली, कित्याक लग्न जावन सुद्धा परत सेम भशेन काम करप आनी इतलें वाडोवप आनीक आपलो करियरान. आनी तुवें म्हणलें न्ही आणि तुका आनी main- खूब कितें कितें करपाचें आसा म्हणून. आणि मेन म्हणजे कशें म्हाका सांगपाक दिसता की हो जर सारको इम्पॉर्टंट पळय डिसिजन, सो त्या खातीर खंयचेय हो पावल करतना विचार करून फुडें सरचें, कित्याक हो सामको एक ते करियर आनी एक दुसरो लायफ पार्टनर. सो ते 2 डिसिजन जर तुजी हाल्ली जाल्यार मागीर Life लायफ हालता. हालता. सो हे सामकें इम्पॉर्टंट अशें म्हाका दिसता आयच्या जनरेशनाक स्पेशली कळपाक जाय. पूण तरी खंयचें डिसिजन चुकलें जाल्यार पासून लायफ एंड किंवा हय. इज नॉट ऑप्शन, हय. काय फरक पडना. 1-2 डिसिजन हाल्ल्यार पासून बिंदास जगूं येता लायफान. जगप महत्वाचें. शे बरी दिली लायन लास्टाक. येस, Okay. थँक्यू. प्लीज डू लाईक, शेअर अँड सबस्क्राईब. जंय उत्सवांची रास थंय उमेदीची मिरास. शुक्र ज्वेलर्स पुराय करता भांगराळी आस. नवनवीन मंगळसुत्रांनी, सरपळ्यांनी आनी माळांनी बळो सोबोवया. तोडे, पाटल्यो, पिछोड्यांनी तशेंच कितल्याशाच आकर्षक कांकणांनी हात भरुया. मुदयो, कानांतलीं, हार, गळसरी, बुगड्यो, पखे, बाजूबंद जावं फीत कितल्याशाच वर्सांच्या विश्वासान शुक्र ज्वेलर्स जगता ही भांगराळी रीत. चलात तर बेगीनूच भेट दियात. शॉप नंबर 1, डेल्टा सिटी प्लाझा, ऑपोजिट कॅफे भोसले, फोंडे, गोंय.